क्रिस्ताची म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तुमकां सुमेस्तांक ह्या बाळूच्या नोवेनाक बरो येवकार मागता. आयच्या दिसा आमी प्रत्येक जावन सर वावरड्यां पासून आनी परगवान वावरतल्यां पासून आज मागता. देखून हे मागचे खातीर आमी सर हांगा जमल्या आसता. पवित्रत्म्याची साय आमी मागया. हे मागच्या आदीं सांत पौलून कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप आमी आयकुया. समेस्त आमी रावया. सांत पौलून कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. तुमी करतात ते हर एक काम मनशा पासून न्ही, बगार देवा पासून करतात. देखून संतोश बरयत काळजान तें करा. सुमयाचें दायज तुमच्या कामाचो प्रतिफळ कसो तुमी जोडटल्यात. इतलें स्पश्ट जाणा जाया, क्रिस्तस तुमचो धनी, तुमी ताचे सेवक. देवाचे उतर हे देवाचे वडोवकार. क्रिस्तस आमचो धनी आनी आमी ताचे सेवक. आमी समेस्ता ह्या संवसारी जल्मल्या आनी हांगासर थोडो तेंप जिवन परत देवा थंय एकवटा. ह्या जल्माच्या वेळार आनी परत देवा थंय एकवटच्या वेळा मदें आमी हो थोडो तेंप थोडो वेळ ह्या संवसारांत काम करून देवाक महिमा दिता. तशेंच आमी केल्ल्या वावराद्वारे आमच्या कुटुंबाक आमी पोशीत करता. तशेंच आमच्या भलायके पासत आमी काम करता. देखून आज आमी सर वावरड्या पासून आनी परगवान वावरतल्या पासून मागता आसतना तांचे खातीर मागची एक जबाबदारी आमी आपणाक घेवया. वातिकन सभा, दुसरी वातिकन सभा तांतले एक दस्तावेज गौदियम एट स्पेस नंबर 67 अशें म्हणटा. ताच्या कामाद्वारे मनीस ताचो आनी ताच्या कुटुंबाचो पोस करता मात न्ही, बगार ताच्या भावा भयणी संगी म्हणजे मनशा कुळा संगी एक जावन तांची सेवा करता. कामाद्वारे देवा लागीं प्रामाणीक रितीन मोग करूंक आनी ताच्या रचनेचें काम संपूर्णतायेक हाडूंक देवाक सांगात एक मनीस जाता. मोगाचें न्हू आमी करचे वावर केवल आमचे खातीर माग न्ही, बगार देवाच्या महिमे खातीर आमी करता. देवाच्या रचनेचें काम आमी मुंदर मोडटा. ताणें दिल्लो हो वावर ताच्या बरेपणा पासून आनी आमच्या मनशा कुळाच्या बरेपणा पासून करूंक आमी वावर करता. देखून आज आमी आमचे पासून मागता आसतना हेरां पासून आमच्या कुटुंबाची सैरीधरी जावंक करो, गांवांत तशें परगांवांत काम करतली जावंक करो. तशेंच जायतीं आमची कुटुंबां आमची सैरीधरी काम मेळोवंक वावर मेळोवंक अत्रेगून आसा जावंक करो. जायतीं आमची सैरीधरी वा आमची कुटुंबां काम मेळ्ळां तरी फावो तें काम तांकां मेळना. तांच्या क्वॉलिफिकेशनाक तांच्या शिकपाच्या उणें जाल्लें काम मेळना जावंक करो, वा थोड्या काम करतले कडेन तितलें बरें वातावरण ना जावंक करो. ह्यो सगळ्यो गरज्यो आमच्या मतीन दवरून तांचे पासून तशेंच आमचे पासून मागता आसतना हे मागूंक पवित्रत्म्याची साय आमी मागया. आतां आमी पवित्रत्म्याची गीत मागून हो थोडो वेळ साक्रामेंताचें आराधन करूंक ताची ससाय आनी ताचो आदार आमी मागुया. हे पवित्र आत्मा आवो आवो. म्हणूया हे पवित्र आत्मा आवो आवो. हे पवित्र आत्मा आत्मा आवो आवो. हमारी आत्मा में
हमारी आत्मा में बस जाओ, आओ हमारी आत्मा में बस जाओ, आओ हमारी आत्मा में बस जाओ, आओ हे पवित्र आत्मा, आओ आओ हे पवित्र आत्मा, आओ आओ। आमचे डोळे आम्ही दांबूया, हात जोडूया, पवित्र आत्म्याक येवकार आमच्या जिवितांत मागूया. बाप्तिस्माद्वारे आणि आमच्या भावाच्या द्वारे पवित्र त्रिंदादी आमच्या जिवितांत आमच्या कुडीन वस्ती करनासत. तरी थोड्यो संगती आमच्या जिवितांत आमी देवाक लिपोवन दवरला. ते सर संगती देवा मुखार उक्त्यान प्रकट करून आमच्या कुडीचे हर एक जाग्यांनी पवित्र आत्म्याचें बळ थंय पावो म्हूण आतां मागुया. आओ तुम शान से स्वर्ग के सम्मान से, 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 भर दो हमारे दिल अपने ही प्राण से, भर दो हमारे दिल अपने ही प्राण से, हे पवित्र आत्मा, आओ आओ हे पवित्र आत्मा, आओ आओ हमारी आत्मा में बस जाओ, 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 आओ हे पवित्र आत्मा, आओ आओ हे पवित्र आत्मा, आओ आओ। आमचे हात आम्ही वारूया. पवित्र आत्म्याची साथ देणी आणि 12 फळां आमचे ते पुनरुपीत जावंक ह्या वेळी आमी मागुया. पवित्र त्रिंदादीचो तिसरो देव, तिसरो मनीस जावन आसतो तो आमच्या जिवितांत उजवाड सांगतो म्हूण ह्या वेळी मागुया. काळोखान बदलेली आमी, वाट चुकली आमी, पातकान संपडलेली आमी, उजवाड पवित्र आत्मो आमकां दाखयता. कश्टान संपडलेली आमी, एन्झायटी, डिप्रेशन तसल्या पिडेक वळख जाल्ली आमी, टेन्शन वा हेर सांगतीक कश्ट नासचे आमकां समेस्तान पवित्र आत्मो परत्यान आमकां आदार दिता. ताचे लागीं मागुया, ताचो आदार आमच्या जिवितांत सदांच आसूं म्हूण मागुया. ताची ससाय, ताचे बळ सदांच आमचेर आसूं म्हूण आमी विशेश रितीन मागुया. आओ तुम आत्मा बदलो जहान को, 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 सुख शांति हो यहाँ सबका कल्याण हो, सुख शांति हो यहाँ सबका कल्याण हो, सुख शांति हो यहाँ सबका कल्याण हो, सुख शांति
शांति हो यहाँ सबका कल्याण हो। हे पवित्र आत्मा आओ आओ। हे पवित्र आत्मा आओ आओ। हमारी आत्मा में बस जाओ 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 आओ। हे पवित्र आत्मा आओ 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 आओ। पवित्रत्वेच्या सक्तीन ताच्या धैर्यान ताच्या प्रेरणान भरलेली आमी भावार्थान आमचे मदें येवंक आसच्या सुमयाक रुपारुपी पळोवंक शकतली हांव आतां। उंड्या रुपान लिपून आसलेलो तो आमच्या दोळ्यान ताचें तोंड ताचे हात ताचे पांय ताची कूड आमी पळोवंक जायनासलेली पवित्रत्व आमकां हांगासर जेजू आसा म्हूण सांगूंक आमकां आदार दिता। समेस आमी दिमी घालुया। उंड्या रुपी जेजूक आमचे मदें स्वागत मागुया। मातेवाच्या वांचलान अध्याय 11 अशें सांगता। येया म्हजे अशी समेस तुमी कश्ट जाल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशीव दितलो। म्हजें जू तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजे लागचें शिका कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें। कित्याक म्हजें जू वावूंक सुलाप म्हजें वजें हाडू। आमच्या मोगाळ सुमे जेजू क्रिस्तान जेन्ना तो कुरीस आपल्या खांद्यांनी घेतलो आमचे जूय ताच्या सांगाता ताणें घेतले। ताच्या कश्टा मुखार ताच्या वावरा मुखार आमचे कश्ट आमचे वावर कितेंच न्ही तरी परमोन्नत जावन संपूर्ण जावन असलो जेजू आमचे कश्ट तो पळयता आनी आमचे कश्ट आपणाचे कश्ट जावन तो घेता। ताचे वयर आमचो बरवोसो उसारुया आमचो मोग ताचे ते आमी उसारुया। आमचे मदें तो आतां येत आसतना गीत गावन ताका आमी स्वागत करुया। तुझो मोग करता सोमिया तुका अर्गां दिता दनिया। तुझो मोग करता तुका अर्गां दिता
म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता तुजो मोग करता सोमिया तुका अर्गां दिता धनिया तुजो मोग करता तुका अर्गां दिता म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा हालेलुया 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 आराधन हांव करता सोमिया सर पडून वंदिता धनिया आराधन हांव करता सोमिया सर पडून वंदिता धनिया आराधन हांव करता सर पडून वंदिता म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता आराधन हांव करता सर पडून वंदिता म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा हालेलुया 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 सांतामसा जेन्ना जेजू पळयलें ताच्या कडबळान हात घालून म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हूण उद्गारून तो रडी लागलो सोम्या जेजू तूं आमचे संगीत वाचाय तुजे वेण आमकां दुसरें कसलें संतोष ना तूं नासतना हेर कितें आपणेलें रे ताका एक अर्थ ना आराधन तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता वंदन तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता महिमा तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता आमचे पासून आमी हांगासर जमलेले हर एका पासून तूं हांगासर आयलाय आमी तयाराय करूंक ना जावंक पडो सोमिया हांगासर एक पोट मनीस आयलो तर वाय पाप साहेब आयलो म्हण चिंतले तरी कसलो स्वागत आसा आमी करत्या पूण तूं सोमिया हांगासर आसाय कसलो व्हडचो स्वागत तुका आमी करूं ना तरी सोमिया आमचे जिवीतच तुका समर्पण आमी स्वागत करता हे मोठवें जिवीत तुवें आमकां दिलाय तरी तुज्या सारक्यान आमकां तुवें रचलाय आमचें जिवीत तुका समर्पण दिता आसतना आमकां तूं स्विकार कर सोमिया आमचें उणेंपण तूं लेगून घे सोमिया आमकां बेसामानी भर आमकां पोट्यान
बोवाज दी आमकां तूं देगेरान भर. तुझी स्तुती गाता सोमिया, तुका महिमा दिता दुनिया. तुझी स्तुती गाता सोमिया, तुका महिमा दिता दुनिया. तुझी स्तुती गाता तुका महिमा दिता मोसो सोमी म्हूण मानून घेता. तुझी स्तुती गाता तुका महिमा दिता मोसो सोमी म्हूण मानून घेता. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. हालेलुया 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 Semester basuria. आमचे दोळे आमी धांपुया. पयत सभेंत एक मागणी आसा. लेक्शियो दिविना म्हणटात त्या मागण्याक. आनी ह्या मागण्यान 4 वांटे आसात. पयलें देवाचें उतर आमी आयकता. उपरांत तें नियाळ तें आमच्या मोतीन आमी पिंतयता. तिसऱ्यान आमी ओरास्यो म्हूण मागता. आनी चवथ्यान आमी देवाचो अनुभव जोडटा. पयले मेट जावन आसा लेक्शियो म्हणजे देवाचें एक उतर आमी आयकुचें. कीर्तन 90 17वें वर्स अशें म्हणटा. सर्वेस्परा आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं. आमच्या हातांचो वावर सफळ कर. वय आमच्या हातांचो वावर सफळ कर. परत्यान हांव वाचता. सर्वेस्परा आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं. आमच्या हातांचो वावर सफळ कर. वय आमच्या हातांचो वावर सफळ कर. निमाणी फुडें वाचता. सर्वेस्परा आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं. आमच्या हातांचो वावर सफळ कर. वय आमच्या हातांचो वावर सफळ कर. समेस आमी दोळे धांपता आसतना आमच्या मोतीन जेजूची भितर आमी मोती हाडुया. 2000 वर्सां आदीं इस्रायल गांवांत बेथलेहेमान जल्मून आमी मनशा बरीच जियेलो तो खरो मनीस स्वामी जेजू क्रिस्त आमच्या मोतीक आमी हाडुया. चिंतया स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे मुखारच आसा.
आपलो उजवो हात तो विस्तारायता आणि आमकां तो म्हणटा, येया तुमी कश्ट जाल्यानो आनी वजन वोवयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. येया तुमी कश्ट जाल्यानो आनी वजन वोवयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. आविलाची सांतेरेस अशें म्हणटाली, सोमी आमच्या दिसपट्ट्या वावरात आमच्या कुसनात आमी वापरच्या आयदनां मदें सरून आसा. म्हणजे आमी करच्या हर एक कामात सोम्या संगात सदांच आसा. ब्रदर लॉरेन्स म्हणलो एक भाग्यवंत मनीस एक कार्मेलीत 6 वर्सां आदीं देव आपणा सांगाता सदांच आसा म्हूण तो पातयेलो. तोटान तो काम करता आसतना कुसनान तो काम करता आसतना सोमेशूस ताच्या सांगाता सदांच आसलो म्हूण तो पातयेलो. श्रींदातीची सा एलिझाबेथ सदांच देव बाप देव पूज आनी देव पळयतलो. तिचे सांगाता सदांच जीवन वसले करतले म्हूण ती पातयताली. उद्गालें जावन आसा, आय हॅव फावंड हेवन ऑन अर्थ बिकॉज हेवन इज गॉड अँड गॉड इज इन माय सोल. सोमेश क्रिस्ताक आमच्या मोतीन आमी आतां पिंतरायत आसतना आमच्या मोतीक आमी आडुया आमचे सर भाऊ भयणी गांवान खाशे परगांवान वावर करून आसलेली. आमच्या कुटुंबाची सांदेती जावन आसात. चिंतया देव तांच्या सांगाता आसून तांचो लाकूड बोडवो ताच्या आंजपोट भितर सदांच तांकां रक्षण दिवन आसा म्हूण आमी चिंतून रावया. येया तुमी कश्ट जाल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. मोती खाड्या काम करून वावर करून तकलेली आमी आमची भुरगीं आमची भाऊ भयणी आमची वडिलां गांवांत तशें परगांवान काम करून दिसभर काम करून आमचे पासून आपल्या कुटुंबा पासून वावर करून आसलेली. मोती खाडया जेन्ना ती पुरो जावन बसता आसतना तांच्या बगलेनच सोमेश क्रिस्त बसला. आपलो उजवो हात तांच्या खांद्यार घालून तांकां आपल्या गोपान तो दवरता. आनी तो तांकां म्हणटा, येया तुमी कश्ट जाल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. मोती हाडुया सबारपोटी कश्टांचे काम करून लजतली आमची भाव भयणी. जायते फावटी तांच्या क्वॉलिफिकेशन लागून तांच्या शिकपाक लागून तांकां तें काम मेळना जावंक पुरो. तर दिसपट्टो ग्रास सोडचे खातीर आपलें कुटुंब सांबाळचे खातीर ती वावर करून आसात. हर एक काम बरेंच म्हूण चिंतून ती वावर करून आसात. तरी तांकां समाजा मुखार काम करूंक लज जावंक पुरो. मोती हाडुया जेजू तांचे बगलेनच आसून तांकां धैर्यान आनी उर्बेन भरून आसा. आपलो हात
तांच्या हाता वयर दवरून तांकां धैर्यान भरून तो तांकां म्हणून आसा, येया तुमी कश्टतल्यानो आनी वजन वोवयतल्यानो आनी हांव तुमकां विश्रांती दितलो. मोती हाडुया. पयशिल्ल्या गांवांनी काम करनासच्या आमचे भाऊ भयणी घरा येवंक ते आशेतात, तरी तांकां रजा मेळना. जायते काम आसा तरी घरा येवंक ते आवंड येता, तरी ते काम सोडून तांकां येवंक जावचें ना. मोती हाडुया. स्वामी जेजू ख्रिस्त तांच्या बगलेनच आसा. तांच्या सांगाता तो बसला आनी तांकां तो म्हणून आसा, येया तुमी कश्टतल्यानो आनी वजन वोवयतल्यानो आनी हांव तुमकां विश्रांती दितलो. मोती हाडुया. वावर करनासची आमी तशेंच आमची भाऊ भयणी काम कर आमचे हात जरल्या जावंक पुरो, आमची भलायकी बिगडल्या जावंक पुरो. तेन्ना जेजू आमचो हात ताच्या हाता वयर दवरता, आमकां पुटलून वेंगता, समाधान तो बसयता आनी म्हणटा, येया तुमी कश्टतल्यानो आनी वजन वोवयतल्यानो आनी हांव तुमकां विश्रांती दितलो. मोती हाडुया. आमकांच जीनभर काम करून थकल्या तरी हें काम मुक्त ना. कितलो वावर केल्ल्यारी तृप्ती आमकां मेळना, समाधान आमकां मेळना. सदांच सकाळीं तेंच काम परत परत करून आमी थकल्या. दुसरी वाट सोदून आसा. चिंतया, स्वामी जेजू ख्रिस्त आमचे मुखार आसा. तो फाटीं घुंवता, बेजार जाल्ली आमकां तो पळयता. आमचें तोंड आपल्या हातांनी उखलून तो म्हणटा, म्हज्या बाळा, म्हज्या भुरग्या, येया तुमी कश्टतल्यानो आनी वजन वोवयतल्यानो आनी हांव तुमकां विश्रांती दितलो. समी आमचे दोळे उकाडुया. पवित्र सक्रामेंताच्या जेजूक आमी पळोवया. सो जेजू आमी आमचे मोतीन पिंतरायलो, तो समी आमचे मुखारच आसा. आपलो सांगात आमकां तो दिवन आसा. तसाय मागून आतां आमी गीत गावया. समी आमचे बगलेन आसल्यार. आमचे बगलेन आसल्यार कोण आमचे विरोध रावतलो. देव आमचे पक्षेन आसल्यार कोण आमचे गुन्यांव मांडतलो. ना तलवार ना तत्वार मोताचो सदां बाळतलो. ना तलवार ना तत्वार मोताचो सदां बाळतलो. सुमी आमचे बगलेन आसल्यार कोण आमचे विरोध रावतलो. देव
आमचे पक्षी नाचल्या कोण आमचे गुन्या मानतलो Anterwa patarza Agonus mekli korsona Amradacha Ramkata Sumiyam Sheva Venasya Konam Chevirodrauta Devam Sheva Shenasya Konam Chegunya Martalo Nadarva Moda Sosada Martalo Nadarva Moda Sosada Martalo Sumiyam Chevu तुमचे जबाब सावंदी सोम्या आमकां वावरूंक शिकय सोम्या आमकां वावरूंक शिकय आमी आमच्या शेताभाटांनी काम करतले पासून आतां मागुया सोम्या आमकां वावरूंक शिकय वतान पावसान तशें हिवान तांणी वावुरतना तांकां सुदाय मतीक समाधान फावो करून मागुया सोम्या आमकां वावरूंक शिकय ऑफिसांनी वावुरतल्यांनी व्यापार वाहिवाट करतल्यांनी हलसाय सांडून हर एक काम देवाचे महिमे खातीर तांणी करूंक प्रेरण दी म्हूण मागुया सोम्या आमकां वावरूंक शिकय काम आसुनी हलसायन भोंवतात तांकां वावरूंक प्रेरण लाभून दी हर एक काम देवाक महिमा दिवची वाट म्हूण जाणा जावन वावरूंक तांकां बळ दी म्हूण मागता हांव सोम्या आमकां वावरूंक शिकय घरा भितर निरंतरी वावरून आसात तांचे पासून आमी मागुया हे तांचे सेवक फावो तो प्रोत्साह आमचे जावन लाभय म्हूण मागुया सोम्या आमकां वावरूंक शिकय मागुया जेजूची सुवार्ता परगट करच्या कामान वावुरच्या सर याचक धार्मीक भाव भयणी तशेंच लायक भाव भयणी हे काम सुटसुटायचे आनी मोगाचे जावन दिन मागुया सोम्या आमकां वावरूंक शिकय मागीर आमी प्रत्येक रितीन आमच्या कुटुंबांत आसल्या आमच्या भाव भयणी पासून हो वेळ भोव पवित्र वेळ जेजूक आमी मुखामुखी पळयता आमचे सर विनवण्यो आमचे सर गरजो ताचे मुखार आतां आमी उबारुया गांवांत तशें परगांवन वावुरच्या आमच्या वावुरड्या पासून हें मागता आसतना आमचे पासून ती आमी मागुया देवान आमकां काम करूंक बरी भलायकी दिल्या तरी तुरेपटी तें काम करूंक आमकां जावंक ना जावंक पुरो वा तुरेपटी तसलें काम करूंक आमकां ऑपॉर्च्युनिटीज मेळूं ना जावंक पुरो ह्या वेळी देव आमकां वाट दाखोवन दी म्हूण मागुया सोम्या आमकां वावरूंक शिकय मागीर आमी प्रत्येक रितीन आमच्या भुरग्यां पासून शिकप शिकून एक बरें काम मेळूंक ते कामां सोदून आसात तांचे पासून आमी मागुया सोम्या आमकां मागूंक शिकय
मागीर आमी प्रत्येक रितीन काम मेळनासलेली तृप्ती फावो जायनासली आमच्या भाव भयणी पासून देव तांकां आदार दिवन दी ताचे महिमेन तांकां भरून दी तांकां समाधान आनी तृप्ती दिवन दी मागुया सुम्या आमकां मागूंक शिकय मोगाशानो ह्या वेळी परत जेजू म्हणटा येया तुमी कश्ट जातल्यानो आनी वचन वगयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशय दितलो कसलेंच काम आमी करता आसतना देवाची ससाय भोव गरजेची बाळो जेजूक मान दिवंक आमी आयल्या आसता तसो आदार आतां आमी विशेश रितीन मागुया ह्या हफ्त्यांत ह्या म्हयन्यांत फुडें येवच्या वर्सान सबार चिन्नां जायते प्लॅन्स आमच्या मोतींत आसात ते पोंताक पावोवन दी म्हूण समे लागीं मागुया आमकां वावरूंक शिकय समेस्त आमी दिमी घालुया मोडण्याच्या पुस्तकान आमी अशें मागता तुजें काम सर्वेस्पराचे आदीन कर आनी तुज्यो येवजण्यो सुफोळ जातल्यो आमचो बोवाळ जावन आसा की जेन्ना आमी आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्तादे मागता खंडीत तो आमकां जाप दिता आमी आज एक व्हडली जबाबदारी पडली आमच्या भाव भयणी पासून हें मागलें तशेंच आमचे पासून हें मागलें दोळे आमी मागुया दोळे आमी तांपया सुमे जेजू ह्या विशेश वेळार तुजो सांगात तांकां दी तांकां राख आनी सांबाळ तांच्या जिवितान समाधान आनी सवस्काय दी तांच्या वावरान प्रतिफळ तांकां लाभय तांकां बेसावांनी भर एकसूरपणां जावन तांकां राख हेरांनी तांकां समुदायान तांकां मनान लेगून तूं तांकां आदार दी ह्यो सब गरज्यो आनी आमच्यो विशेश तशेंच प्रत्येक गरज्यो सोम्या लागीं आतां आमी उबार येवन ताचो आशिर्वाद हें मागुया गावया आमी हे देवाच्या साक्रामेंताक ये देवा विची सक्रामेंता खासच्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुजे सुरवणेचो फोळ सदांच आमचे थंय आमी बोगी सरको तुजे कुडीच्या रक्ताच्या पवित्र मिस्तरान आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर सुजीत आनी रास करताय ससनाच्या ससना आमेन
संतोषान वेदी भोवती सोम्या आयल्या तुझ्या उपकारा कर गांधिता बलिदान भेटोच्या पुढे सरता सोम्या घाल तुझे वेस मातकी सोम्या आम्ही आयल्या तुझे ससे काकुलतानी भोगसाणे लाभ कृपा आमका दे सदेण्यात गे तुझे परिचय येवची संतोषान वेदे भोवती सोम्या आयल्या तुझ्या उपकारा कर गादिता बलिदान भेटोच्या पुढे सरता सोम्या घाल तुझे पेस बळो जेजुकर गांव नेहमीच भेटतात रोशन रेश्मा अर्ना आणि आयरा सालिन्स आजलमध्ये साचरण करता प्रीती डिसिल्वा त्याच्यापासून तो हर गांव नेहमीच भेटता एल्विशा डिसिल्वा आणि कुटुंब बळो जेजुकर गांधीतात लेविशा डिसोजा बळो जेजुकर गांधीतात रोशन आणि अक्षता मेनेजस बळो जेजुकर गांधीतात विल्मा सेल्डाना बळो जेजुकर गांधीतात शनन डिसोजा आणि कुटुंब तसेच बळो जेजुकर जाऊन हिमीस पेटयता जेरिका डिसोजा ह्या त्या समासांगाता आमच्या इकडचा बसवतो मी मागया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या सोबे आसो बाळू जेजू ते मगाच्या भावनार बहिणीनो ह्या सकाळच्या वेळा बाळू जेजूचे आराधन करूंक आणि ताका मान करूंक आमी सांगता मेळ्ळ्या आणि ह्या दिसा आमकां आमी जेजूक समर्पण दिला आमचो वावर पिडेस्तांक आमच्या भाऊ भयणीक परगांवांत आसलेल्या सुमेस्तांक बाळू जेजूच्या पांया तळ आमी समर्पण दिला हे मिसाचें बलिदान आतां आमी पेटयत आसतना खालतेपणान आमची सर्व पातकां वळखून घेवया जें कितें उणेपण आमचें आसा तें सोमयाच्या हातीन सोडया सोमी आमकां कृपेन बरोवन दी ताच्या बळान बरोवन दी म्हण आमी मागया खालत्या काळजान सांगात आमी म्हणया हांव मातकी सर्व पदवेदान देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून सदांच समकां बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवालागी विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आणि आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन सोम्या काकूळट सोम्या काकूळट क्रिस्ता काकूळट क्रिस्ता काकूळट सोम्या काकूळट सोम्या काकूळट प्रार्थूया प्रितीच्या बापा बाळोक जेजूच्या भोव पवित्र नावाक आमी मान दिता आणि त्या नावान तुवें आमची सरवण केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता ह्या जिवितांत ताची घटसाण साकून दोशी जावंक आणि सरकार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बसयलेली ह्या संतोषाची संपूर्ण भरती सोडूंक आमकां पावय म्हण आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससना
रावदेच्या पुस्तकांतले वाचा. त्या दिसा जुदाच्या प्रांतांत हे गीत गायतली. आमकां एक खोट्या शहर आसा. आमची राखण करूंक सर्वेस्परान दूत आनी पागोर बांदल्यात. दारवटे उगडा. विश्वास सांबाळटा त्या प्रामाणीक राष्ट्राक भितर सरूंक दिया. ताचें मौन स्थिर आसा. तूं ताका शांती समाधान दिताय कित्याक ते तुजेर विश्वास दवरता. सर्वेस्पराचेर सदांच विश्वास दवरा कित्याक सर्वेस्पर एक चांचणीक हाडा. उंच दोंगराच्या माथ्यार रावतेल्यांक ताणें सकल्या उडयल्यान. मुनसायेर आसलेलें शहर सकला पडशें केलां. तो तें तळणी पर्यंत सकला हाडटा. तो तें धुळींत उडयता. पांयां तळा तें मस्ततलें. ल्हानविकायेचे पांय दुपल्यांची पावलां ते मस्तितलीं. देवाचें उतर. देवाची ओळख. सदैव सर्वेस्पराच्या नावी येतात. सदैव सर्वेस्पराच्या नावी येतात. सदैव सर्वेस्पराच्या नावी येतात. सदैव सर्वेस्पराच्या नावी येतात. सोम्यातील वसूया कित्याक बरो ताचो मोग सासनाक वाढता. मनशाचेर विश्वास दवरचे प्राण सर्वेस्पराच्या मोफांत आसरो सोदल्यार अधिक बरें. रायकुमाराचेर विश्वास दवरचे प्राण सर्वेस्पराच्या गोपांत अधिक बरें. सदैव सर्वेस्पराच्या नावी येतात. नितीची दारां म्हाका तुमी उगडा. भितर सरून हांव सर्वेस्पराक अर्घा दिता. करेचे सर्वेस्पराची हांतल्यान भितर सरतली नीतिवंतमान. सदैव सर्वेस्पराच्या नावी येतात. सदैव सर्वेस्पराच्या नावी येतात. सर्वेस्पर आजुनी तुमकां मेळटा. देखून ताका सोदा.
तो आजुनी लागीं आसा देखून ताका उलो मारा. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो. तुमच्या आई सोबे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. जेजू आपल्या शिष्या लागीं म्हणा लागलो, म्हाका सोमिया सोमिया म्हणून उलो मारता तो हर एकलो सर्गींच्या राजांत विगाचो ना. बगात, जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची कुशी करता तो सर्गींच्या राजांत रिगतलो. देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपलें घर खटपार बांदलेल्या एक बुदवंत मनशा परी. पावस वतलो, आवड चडलें, जड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें. तरी तें कोसलून पडूंक ना, कित्याक ताची बुन्याद खटपार घाल्ली. जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता पूण ती पाळिना तो आपलें घर रेंवेर बांदलेल्या एक हेड्डा बरी. पावस वतलो, आवड चडलें, जड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें आनी तें कोसलून पडलें. अशें सगळें सत्यनाश जालें. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. बाळो जेजू ते मगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, एक ल्हानशें क्विज तुमकां. बायबलांत दोगा बिल्डरांची नांवां सांगा. बायबलांत तेंचे दोग बिल्डर. उडास करा बेगी. आसात गे आसूं पुरो न्ही. एकल्याचे सांगा, दोगांचे नाका. एकलो कोणी एकलो बिल्डर. जेजू जेजून काले बांदले. नोयेचें नांव आयकलां गे. काले बांदले जाणे. हां, इतलें व्हडलें आर्क बांदलो तें नांव उडासना तुमकां. आनी एक सलमाव राय. पळया, दोग व्हडले बिल्डर पर्नेसोल्ल्यांतले. तांणी एकल्यान आर्क बांदलें व्हडलें सयत आनी एकल्यान व्हडलें देवाळ बांदलें. देवाक व्हडलें टेंपल बांदलें. पूण एक उडास धरूंक जाय. ते दोनी तांणी बांदच्या पयलें तांणी देवाच्या उतराचेर तांचे जिविताची बुन्याद घाल्ली. नोयेन ताकाच जाय म्हूण बांदूना. कित्याक न्हिदून आसल्या वेळार हांव हें बांदता म्हणून सुरू करूं ना जालें. अजांक बरो सलमाव जाल्यार आपणाक जाय म्हणून ताणें टेंपल बांदलें न्ही. देवाच्या उतराच्या आदाराचेर तांणी हें बांदूंक धरलें. तें बैली बांदपाक. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें दोगां बांदप्या विशयांत, बिल्डरा विशयांत. एकलो कडपाचेर बुन्याद घालून ताचें जिवीत ताचें बिल्डींग तें घर बांदता आनी एकलो रेंवेर बुन्याद घालून तें बांदूंक सुरू करता. आनी आमी हांगासर अशें कोणी रेंवेर बांदूंक सोदिना आनी आमी रेंवेर बांदूंक येना. आमी न्हीद जावन जेजू म्हणल्या कडपाचेर आमच्या जिविताची बुन्याद घालून आमी बांदूंक प्रयत्न केला. हें सत्य. पूण कितें जाता, थोडे फावटी कडपाचेर आमची बुन्याद आसल्यार आमी तें घर बांदून येता आसतना आमी जायत्यांचे ताळे आयकता, दुसऱ्यांची उतरां आयकता. चिंतया, एकलो एक बरें घर बांदता, 2 माळयांचें ताणें घर बांदलें. पुरा जावन फावंडेशन जावन आनी कितें जावन 2 माळयांचें घर बांदूंक ताणें सुरू केलें. त्या वेळार ताचे इश्ट येतात आनी म्हणटात, ना हें इल्लें सोमाना, तुवें आनी इल्लें दिसल्यान करशिल्लें बरें आहलें म्हणून. आनी एकलो म्हणटा, 2च माळी गी, आनी एक घाल.
अनेक लोक म्हणटा 3 पावांना 4 घाल आमी केदाळ येता तुमगेर पार्टी करूंक आनी कितें करूंक त्या वेळार आमकां एक जागो जाय वयर अशें जायते जाण सांगूनच आसतात. जर तूं हुशार नाय तूं कितें करताय हांव म्हज्या फ्रेंडान सांगलां म्हणून हांव सांगता इंजिनियराक हळे तें पावना आमी आनी एक माळी घालया. इंजिनियर म्हणटा जायना तुजी बुन्याद इतली दीस आसची आनी एक माळी घालूंक वेशी जाल्यार तुजी बुन्याद हांव गॅरंटी दिना. म्हळ्यार आमी बुन्याद घालया आमच्या 2 माळयेक मात्र 3 माळी 4 माळी बांदूंक जायना. हो म्हणटा ना हांव म्हाका बांदचेच. इंजिनियर म्हणटा जायत बांद कितें जाता थोडा दे पुरत बरें दिसता सक्कड म्हणटलें बरें जालें पूण सांगलें इश्ट तुजें बिल्डींग पडलें जाल्यार तें येनात. अशें आमच्या जिवितान जाता. आमी सुरू करता आसतना देवाच्या उतराचेर बुन्याद घालून आमचें जिवीत बांदूंक सुरू केलां पूण दीस वेता वेता आसतना आमी देवाच्या उतराक चड कान दिवचे प्रास संवसाराच्या उतरांक उल्याक संवसार कितें सांगता तें आयकून आमी आनीकी दुसऱ्या कुशीन बांदूंक सुरू करता. आमचें बिल्डींग कडपाचेर आसलें मालवंक सुरू जाता आनी अशें जाल्ले वेळार आमच्या जिविताची नास जाता. न्ही फकत रेवेर बांदल्यार कडपार बांदल्यारय आमचें जिवीत काही शाश्वत उरता म्हूण सांगूंक कश्ट जाता. कित्याक म्हळ्यार आमी बुन्याद घाले वय पूण बांदता आसतना आमी दुसऱ्यांचें आयकून आनी कोणाचें आयकून देवाचेर पातयेवचें उणें करन मनशांचेर आनी कोणाचेर पातयेवन जिवंक आमी सुरू केलां. देखून आमचें बुन्याद सारकी आसा जाल्यार बांदप वांकडे वांकडे वेते आसता. आतां निदर्शन दिता पोरन्यासुल्ल्यांत कायन आनी आबेल सुरवेर खंय सरी बरोवंक ना कायन पाड म्हणून दोगूय जाण तांचें जिवीत देवा सांगाता बांदूंक आशिल्लें देखून दोगांयनी असो एक गुर्त जावन बली भेटयली. एकल्यान शेळी दिली आनी एकल्यान ताच्या तोटांतली रांदोळी दिली आनी देवान आबेलाची बली स्विकार केली पूण कायनाची स्विकार करूंक ना. आतां हे दोळ पर्यंत तर्के आसले सक्कड समा आसले पूण केदळ आबेलाची बली देवान स्विकार केली म्हण कायनाक बगलें. कायनान फाटीं बसून चिंतेचें आसलें म्हजे जावन कितें सूख जाल्या हांवें खंयसर सूख केल्या कित्याक देवान म्हाका स्विकार करूंक ना म्हण ताणें बसून चिंतेचें आसलें. तें सोड न्हू ताका कित्याक देवान केलें म्हणून ताका नाश केलें. पळय दोगांयची बुन्याद सारकी आसली सूख ना देवाचें आराधन करूंक देवा सांगाता जिवंक दोगांयकी आशा आसली पूण बुन्याद घाल्या मात्र पूण उपरांत हो मनीस ताची बुन्याद एक कडेन आसून बांदूंक दुसरे कडेन चिंता. तुमी पळया साऊल राय पयलो राय इस्रायलाचो देवान ताका एका झुजाक धाडलो एका गांवाक झुजाक धाडलो आनी म्हळें वेच्या पयलें ताका सांगलें तूं झुजान जिखतलोय तें गॅरंटी आसा पूण एक काम तूं उडासात दवरूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार थंय गेल्या उपरांत सक्कड नाश कर तुवें फाटीं येवंक जाय. मनशांक मात्र न्ही जानवरांक आनी थंयसर कितें आसा तें सगळें तुवें नाश करूंक जाय आनी तुवें फाटीं येवंक जाय. पळय साऊल देवाचेर पातयेवन गेल्लो देवाच्या उतराचेर पातयेवन गेल्लो. देवान सांगलें तुका जिखाव दिता देखून म्हणल्या तशें म्हणल्या खातीर देवाचेर पातयेवन ताचें जिवीत बांदून तो मुखार गेलो. झूज केलें. झूज जाल्या उपरांत सगळे संहार केल्या उपरांत ताका बऱ्यो पुश्टी गायो आनी पाडे दिसतात आनी तो म्हणटा हें म्हज्या देवाक हांव बलिदान पेटोवंक व्हरून येता. आनी तो त्या पाड्यांक घेवन गेल्ल्या वेळार प्रवाद्या मुखान देव उलयता आनी सांगता हांवें सांगल्लें तुवें करूंक नाय. हांवें सांगल्लें खंयचेय तुवें वस्तू हांगा थावन हाडच्यो न्हय थंय थावन इस्रायलाक हाडच्यो न्हय. हांवें सांगल्लें तुवें करूंक नाय. आतां कितें केलें आनी हाडना जालां. हाडना जाल्या उपरांत कितें पाटी व्हरून सोडूंक जाता गे. आतां कशें हाडना जालां तो म्हणटा हांवच बली भेटयता. प्रवाद्यान येवन बली भेटयची आसली तोच याजक जाता आनी परतून देवा विरोध तो वेता. हांगासर पळया ताची बुन्याद सारकी आसली देवाच्या उतराचेर आसली. मागीर जाताना ताणें सूख केली. ती सूख सारकी करचे खातीर आनी एक सूख केली आनी अशें बांदलें बांदप वांकडे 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 गेलें आनी एक दीस तें पडलें. म्हळ्यार ताचें जिवीत कशें निर्नाम जालें तुमकां कळीत आसा. सोलोमनान तशेंच केलें. दाविदानी तशेंच केलें. सक्कडी सुरू करतना बऱ्यान तांणी सुरू केलें पूण मागीर मागीर वयता आसतना कोणीय त्या देवाच्या उतराचेर नीज जावन भद्र जावन रावंक तांकां साध्य जावंक ना.
देखून मगाच्या भावाने बहिणी हांगासर जेजू आमकां सांगता सोम्या सोम्या म्हूण उलो मारता तो हर एकलो सर्गीच्या राजांत रिगासुना बगर जो कोण सर्गीच्या बापाची खुशी करता तो सर्गीच्या राजांत रिगता जो कोण म्हणजे उतर आणि ऐकत आणि पाळता केदळा पवित्र स्नान घेतलेल्या दिसा फिरवण्याच्या दिसा मात्र नाही हर एका दिसा आम्ही बुन्याद घालची आमच्या बिल्डिंगाक एक दीस आम्ही बुन्याद गेल्यार ती उरता पण आमच्या जिविताची बुन्याद परत परत आम्ही रिन्यू करूंक आसा हर एका दिसा ती देवाच्या उतराचेर बुन्याद घालूंक आसा कित्याक म्हळ्यार आमी एक दीस घालन दुसऱ्या दिसा आमची मोत आनी केंगी घेवता आनी कोणाचें आयकता आनी कोणें सांगलें आमकां सारकें म्हण दिसता संसार करता तें सारकें म्हण दिसता देखून तेय आमी हेंय करूंक तेंय करूंक प्रयत्न करता ह्या देखून देवाचें उतर सांगता तुज्या जिविताची बुन्याद हर एका सकाळी देवाच्या उतराचेर घाल हर एका दिसा रिन्यू कर कित्याक आमचें मौन तशें आसा आमचें काळीज तितलें दैवडसा तें आसता देखून देवाचें उतर आमकां सांगता हर एका दिसा तुज्या जिविताची बुन्याद देवाच्या उतराचेर घाल आनी तुजें जिवीत हर एका दिसा बांदूंक सुरू कर हर एका दिसा तें बांदूंक प्रयत्न कर आनी देव तुजे सांगता सदांच आसतलो तशें म्हणटास तुजेर कश्ट येवचे ना गे तुजें टेस्ट जावचें ना गे परिक्षा जावची ना गे खंडी जातली ते बऱ्यांचेरी वायटांचेरी वायट आशिल्ल्यांचेरी हर एकल्याचेर जड बरें एक दीस मारतलें तुजी बुन्या कितली गट आसा म्हणून टेस्ट जातलें तरी पूण तुजो बाबार्थ कितलो गूण आसा तितलें चड तूं बाळवताय की आमकां करूंक मस्त कश्ट कित्याक म्हळ्यार आमी सदांच सॅक्रिफायस करचें पडटा ताचे फाटल्यान पूण हे सॅक्रिफायस खंडीत जावन निराशेक व्हरचे नात हर एक सॅक्रिफायस तुमी करतात तो सॅक्रिफायस तुमची बुन्याद आनीक घट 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 जावन सुवेता आनी अशें घट जाल्ली बुन्याद खंडीत जावन टेस्ट परिक्षेक वळख जाल्ल्या दिसाय ती घट्ट उरतली म्हण देव सांगता ह्या देखून हर एक दिसा फुडासां दवरया देवाच्या उतराचेर आमची बुन्याद घालया आनी सांगाताच ल्हान ल्हान सॅक्रिफायसा मुखांतर ही बुन्याद आमी घट करया आनी हाचे वरवीं आमचें जिवीत बळवंत जातलें आनी हे सुकरपा सोमी आमकां दिवं दी म्हण मागया Cantar Sanko E3 mi alia entregar profondità galtutanche काणिकांचे बापा तुझे दैविक पेसा गलतुतांचे काणिकांचे बापा तुझे दैविक पेसा मोगाळ बापा काळजा आमचे जेजू संगे दिता तुका मोगाळ बापा काळजा आमचे जेजू संगे दिता तुका म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी नेमीक आमच्या पवित्र आदावा सर्वेस्पोर मानून घेव जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागता तें आमकां खरेपणी मेळटलें म्हूण ताणेंच उदार मोगान आमकां बसयलां तर ताच्या नांवान आमी पेटयता ती तेणी दयाळपणी मानून घे म्हण आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमच्या आईसवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी सर्वेस्पोरांत उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं
आमी तुका दिन वासूंक फावो हो खायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमच्या मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजन पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशीत हांव तें तुवें बसयलें तेणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां आनी सर्गींच्या सर्व दळबरां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका सर्गी तुका सर्गी तुका सर्गी तुका सर्वेस पोराचे नावी येतात काज सर्गी तुका सर्गी तुका सर्गी तुका सर्गी तुका. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन स्मरण सुसुंबेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसाक दिलो आनी बळें. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पणची. तेचपरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी बळें. तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचें बसोप आनी समेस्त मनशां बसोत हें बरवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. Bavarta sogot pergatuya. Soumya Jesu, तुझे मरण आम्ही समारंभता तुझे पुनर्जीवन पावून आम्ही प्रगटा तुझ्या येण्याम सोम्या येशू आम्ही उद्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येमकान तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्रत्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा जराल्डायसक आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सुदारून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी जगाती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचळीत मुखार मळपळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरे देवाचे माये संगाती सांजुजे तिचो पती भगवंत दूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सत्नाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांच्यो संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं
त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजूताय पवित्रत्म्याच्या एक पौडात सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सुमयान शिकेले मागणे सांगाता म्हणून म्हणूया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येव, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिसांव तशें आमची पातकां बगोस आणि आमकां ताळणेर पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीचे भाग आणि आमच्या सर्वंतराचे जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आणि सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजपटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनीच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमचे सगळे असो. एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. पळया ही जावन आसा देवाची शेळी, सगळ्या संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयल्या तुमी सगळी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका पळोवना पूण शेवटांच म्हाका भलायकी मेळटली. Cantar Sanko F1. आशेता काळीज म्हजे स्वादी येण्याक तुझ्या राखून रावला दीस पडटे मेळो ओदाक म्हज्या. आशेता काळीज म्हजे स्वादी येण्याक तुझ्या राखून रावला दीस पडटे मेळो मोगाक म्हज्या. तानेला तुझ्या रक्ता जेजू काळीज म्हजे खुर्स तुझ्या म्हाकाजो तितले हांवें मागचें एक फोटो काळीज म्हजे तडो करिनाका हे जेजू म्हज्या दिव्या तुका तूं दी म्हाका. आशेता काळीज म्हजे स्वादी येयांक तुज्या
राखून रावला दीस पोटे पेलो मोगाळ मोजा नानेला तुझ्या रक्ता जेजू काळीज मोजे खुर्सा तुझ्या माकाज तिथे हांवें मागचे एक वोटोंक काळीज मोजे चड करिनाका हे जेजू म्हज्या दिव्या तुका तूं दी म्हाका प्रार्थोया. प्रितीवंत बापा तुझ्या पुताच्या नावाक मान दिवन सगळ्यांनी दिवी मडची म्हण तुवें येवचिले हे तुझ्या मोगाचे येवचणे पासत हो दिन वाचण्याचो यज्ञ संभ्रमून जेजूच्या नांवां दाटपलेली तुजी सडवण सगळ्या मनशांक पावय म्हण आमी मागता. जेजूचे नांव घेवन ह्या संवसारांत येवंक आमकां फावो कर आनी मरतना तेंचें नांव विश्वासान उच्चारून सर्गार तुका ससनाक वाकणूक आमकां पावय म्हण आमी प्रार्थीता. त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो आणि सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. वसुनेया क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची वडोवकार. प्रागाच्या बळकजाचे नवेन. मनशांच्या भुरगे सांगात रावचो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी जेजू मनशांचो इश्ट जावचे येयलो सवतरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो पिडा गुण करून दैवीक वयस म्हणलें नांव ताका फावो जालें नेणाऱ्यांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो आतांच्या पवित्र बाळपणांत मनशांच्या गरजांनी तो पावता. प्रागस जेजू बाळो म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. ह्या वेळी बाळक जेजू ते आमचे सव सावा आमी उबारुया. मागीर आमी क्लिफर्ड कुटिनो USA ऑपरेशन ताचे बऱ्यान जावचें पासून तशेंच कुवेटांत नर्सांक काम करच्या रुपा पासून बरें काम ताका मेळ्ळो न्ही म्हणून तशेंच बँगलोरचे एका गुटमान शांती समाधान तुज्या गुटमान आसूं न्ही म्हूण मागुया. तशेंच एक बरें काम मेळचे खातीर आनी कुटुंबांत वडिलांचे आवय बापायचे बरें तांकां बरी भलायकी मेळचे पासून हें मागुया. मागुया घरांत शांती समाधान आनी बरें काम मेळचे पासून तशेंच एलर्जी इश्यूज जावन तांकां देव राखून दी म्हणून तशेंच बरें काम मेळून प्रमोशन मेळचे खातीर तशेंच घर बांदूंक सुरू केल्लें काम बऱ्यान जावचें पासून मागया बरी सैरीक मेळचे पासून तशेंच वेरोनिका रेपेल्लो तिच्या बरी भलायके पासून तशेंच शिल्पा आनी तिच्या भुरग्या पासून तशेंच चपती जेसन हाचे पासून तशेंच जाग्याचे समस्या जाल्ल्या पासून हे सब ते सवा सांगता आमची ते सवा सुमेते आमी उबारुया. तशेंच प्रिती करवालो हांची डिलिव्हरी बरें जावचे पासून तशेंच अनिल ताचे वीज आनी बरें काम मेळचे पासून हांवें मागुया.
यात सभा सांगता आमची तसावा आमच्या कुटुंबान आमच्या घरा असलेल्या समस्यांची तसावा तशेंच हेरां बसून गांवांत आनी परगांवांत काम करच्या आमच्या भाव भयणी पासत मागून आतां आमी सांगता मागुया ये भगवंत जेजू बाळका त्रिसस पदवी आताच्या पित्यान उगडावी केली आसता आनी तुजो हात बेसावन दिवन उखललो आसा तुका वाटेन उलोवलो आमचे बेस्तां आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन चेरा समकाय तुजी खुशी सर्गात तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिसां तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणल्यान पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बरयले तुजे सांगाता स्त्री आमचे दुसदेव आनी सदैव फोवाचे खुशीचे जेसू भगवंती मरे देवाचे मये आमकां पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आनी देवा सुपूत मनीस जालो आनी आमच्या मदीं येयलो. नमान मरी कृपेन बरयले तुजे सांगाता स्त्री आमचे दुसदेव आनी सदैव फोवाचे खुशीचे जेसू भगवंती मरे देवाचे मये आमकां पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आनी देवा सुपूत मनीस जालो आनी आमच्या मदीं येयलो. नमान मरी कृपेन बरयले तुजे सांगाता स्त्री आमचे दुसदेव आनी सदैव फोवाचे खुशीचे जेसू भगवंती मरे देवाचे मये आमकां पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आनी देवा सुपूत मनीस जालो आमच्या मदीं येयलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. जेसू बाळका आमचे बेसांवकाल आनी आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. जेसू बाळका आमचे बेसांवकाल आनी आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. जेजू बाळका आमचे बेसांवकाल आनी आयक आमचे मागणे जेसू बाळकाक मागणे एयाच्या पंचा जेसू बाळका आमच्या बेसांवकाळाचेर एकाकुटीची घालून तुजे मुखार सर पडून आमी मागता तुजे इतले बिनमतीन भरले मोल काडीस आमची मागणी स्वीकार करी आनी त्या तरेन मातशी कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे पयले सर्कश आनी विलासपण तुजी कुमक आनी बुजवण आमकां धाड पापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता आमी तुका वर्णुच्या सदां सर्वदा आमेन. बाळकाचे चून आमच्या जिवितान सबार असर्यां केल्यान सबार अजापा केल्यान आमी मागच्या किसट तो आमच्या गरजेक तो पावला ताका अर्गां दिवन सांगात आमी म्हणुया ये उदार पडो जेजू तुजे मुखार आमी पडटा तुवें आमकां दया केले एवढ्या वडकारा खातीर आमचे अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या तुज्यो काकुळटी आमी वळिल्ल्या तूं जावन आसा आमचो देव रस्त्यान सांबाळना आमची सगळी पातळी तुजेर आमी दवरता तुज्या आजापाचें मादी मरिपा तुजी भक्त सगळ्यांना विसरून दी सलो तुज्या बाळपणा मान दिवन दी आनी तुजे खेळांतली दैवीक मजा सोडून दी स्तुती आनी महिमा आमकां पडपाचें आमेन. आशीर्वाद स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रावू आनी तुमकां संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावू आनी तुमकां सांबाळू तुमच्या फाट मुखल्यांत तो रावू आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावू आनी तुमकां राखो तुमचे वयर तो रावू आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. सो बापा आनी पुत म्या सांगाता जी येता आनी राज करता ससनाच्या ससनाक बसूया. परीच्या बहिणी भावानो आमकां हांगासर आराधनाक आदार दिला आमचो दियोकोन कार्मेलीत दियोकोन प्रितेश क्रास्ता ताका आमी काळजांत दिनवासणी दिता आनी थोडे म्हयने तो आमचे संगे आसतलो ताचे पासत मागात मेयांत ताका व्हड जातली म्हज्या गांवचो 9th कार्मेलाइट फ्रॉम वॉमनचूर माग्या ताच्या पासत ताच्या कुटुंबांतरा पासत तशेंच आयचे मिसाचें बलिदान भेटयलां बाबसो जोजफ सिरील तो आमकां जायतो आदार दिता हांगासर ताकाय आमी काळजांत दिनवासणी दिता. तशेंच आमचे कार्मेल कॉयर आसा हांगासर जायतो आदार दितात पयसतांत येतात तांकांय आमी काळजांत दिनवासणी दिता. भायर वता आसतना तुमकां थंय स्टॉल आसा डिसेंबर म्हणसर जायते डिस्कावंट आसा थंयसर एक इमाज घेतल्यार ताचेर डिस्कावंट फायनल घेतल्यार आनी एक फायनल फ्री मेळटा. तशेंच थंयसर वातयो मेळटात तुमकां तेल मेळटा आनी सगळें थंयसर स्टॉलांत आसा
या डिसेंबर मसार मात डिस्काउंटाचेर आसतले जानेवारींतल्यान ताचेच मोल आसतले त्या देखून तुमी तसो फायदो जोडचो आनी कळोवणी कितें म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा 2 म्हयन्यांत हांव हांगासर आमच्या संगता एक भुरगो आशिल्लो तो थोडे इल्लो वावर करतलो हांगासर तो ना जायते कश्ट आमकां हांगासर मेळटात पूण हांव एक विनवती तुमचे करची बुधवारा दीस कोण फ्री आसात तांणी हांगासर 4 वरां येवन इल्ली चेरां नितळ आमची हांगासर हॉल इल्लें नितळ करची इल्लें तयारी केल्यार बरें आसलें कोणाक वेळ मेळटा तांणी येवचें हांगासर इल्लें नितळाय करची गरजेची देव बरें करूं उबें रावया Cantar Sanko S2. बाळका मोरये साळका बहु सुंदर सोबीत माणका बाळकुंदव गोपाल तामका सुकांता आनी दुका ये जेजू तुझा म्हजो आसरो तू राव जेजू तुझे बिन ना कोण दुसरो हे सांगता ये जेजू तुझा म्हजो आसरो तू राव जेजू तुझे बिन ना कोण दुसरो मुखार पुत्रा सोये आमकां मरी आशिर्वाद दिव आमकां जेजूच्या पपोलीर काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशिर्वाद भुरग्यांक पुसाचे कृपे देवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन